बिरेस्तारा मुरगांव पालिकेन बेवारशी गाड्यां आड मोहीम सुरू केली. साबार जाग्यांचेर पार्क केल्ली ही वाहनां पालिकेच्या कामगारांनी उखल्ली. फाटल्या सप्तकांत ह्यो गाडयो व्हरून स्क्रॅपाक दितलो अशें हांवें शिटकावणी दिल्ली. ते प्रमाण आमदारा कडेन उलोवन ह्या मोहिमेक सुरवात केल्या. तशेंच बेवारशी गाडयो काडून वेवस्थीत गाडयो पार्क करपाक सारकी सुरवात करून दितले अशें मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिगसान सांगलें. स्क्रॅप व्हेकल आनी एबंडन व्हेकलाचो ड्रायव्ह स्टार्ट केलेलो आहा. स्क्रॅप व्हेकल आमी आज घेयलेले आहे. सद्या 59 सिटीन आमी 59 स्क्रॅप व्हेकल आयडेंटिफाय केले आनी आमी जाले म्हयनो जालो आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दित आसलेले. आमी आतां पयर हांव दाजी सालकर वास्को एमएलए मेवलो, तसोच पीआय मेवलो आनी सगळ्यांनी आमी डिसिजन घेयलें की ह्या दिसान एक 8 दीस तांकां परते टायमींग दिलो आनी आतां आमी 8 दिसान एक स्क्रॅप व्हेकल काडल्यो. स्क्रॅप व्हेकल काडून आमी पार्किंग वेवस्था केले सारकी, सिस्टमॅटीक पार्किंग वेवस्था करतले. फोर व्हिलर, टू व्हिलर हे आमी पार्किंगाचे वेवस्था करतले. सायन बोर्ड बी लायन आमी पार्किंग सिस्टम वास्को सिटी सारकी करतले, कित्याक वास्को सिटीन पार्किंग कंजेस्टेड जाता. ते डबल डबल पार्किंग जाता. आमी फायनय चालू करतले. डबल कोण हाडून डबल व्हेकल पार्किंग करता, सायडीन लायता, तें लायता. सामकें वेवस्थीत लावपाचें. आमी पार्किंग लायन बी मान दितले तांकां आनी बोर्ड, सायन बोर्ड बी दवरून आमी पार्किंग सिस्टम वास्को सिटीन बरें करपाक सोदता.